म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक फावटी खंय एक युरोपी भोंवडेकार, एन युरोपियन टुरिस्ट, पोलंडाच्या देशांत एक भोंवडी करूंक गेलो. आनी हो भोंवडेकार पोलंडाच्या देशांत प्रवास करतना एक दीस एका राबीक, एका गुरुजीक भेट दिवंक गेलो. आनी जेन्ना त्या गुरुजीच्या कुडान तो भितर सरलो, तो सारको थोटाक जालो. त्या कुडान कांयच नासलें. एक सुपुल्लें मेज, एक धाकटुलें स्टूल आनी थोडीं पुस्तकां, इतलेंच आसलें. आनी हें पळोवन ह्या भोंवडेकारान त्या गुरुजीक विचारलें, खंय गुरुजी, तुजी सगळी फर्निचर खंय, तुजें सामान खंय आसा, तुजी सगळी मुस्ताकी खंय आसा? आनी त्या गुरुजीन खंय त्या भोंवडेकाराचेर दिश घाली आनी विचारलें, म्हज्या इश्टा, तुजी फर्निचर खंय आसा? तुजें सामान मुस्ताकी खंय आसा? आनी तेन्ना त्या भोंवडेकारान सांगलें, खंय गुरुजी, म्हजे कडेन मुस्ताकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव भोंवडेकार, हांव यात्रा करतां, म्हजे लागीं कांय सामान ना, मुस्ताकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव यात्रा करतां, प्रवास करतां. आनी त्या गुरुजीन त्या भोंवडेकाराक सांगलें, खंय हांवूय एक यात्रेकार, हांव ह्या संवसारान म्हजी यात्रा करतां. बाबा भयणीनो, ही सुपुल्ली खबर आमकां सांगता की आमी सगळीं यात्रेकारां, ह्या संवसारान आमी प्रवास करता. ह्या संवसारान आमची यात्रा करतना आमी कांयच घेवन येवंक ना. आनी ह्या संवसारांतली यात्रा सोंपोवन बापा सरशी वेतना कांयच घेवन वेचे ना. आमचें क्रिस्ती जिवीतूय एक यात्रा आसा. आनी न्हयच आमचें क्रिस्ती जिवीत, आमचें मनशाचें जिवीत एक यात्रा जावन आसा. आमी मनीस कशे ही यात्रा करता आनी आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसांतान आमी जेजूचे शिश्य कशे भावार्थाची यात्रा करता. आनी जावं ही मनीसपणाची यात्रा करतना, जावं आमची भावार्थाची यात्रा करतना देव सदांच आमकां सांगात करता म्हूण न्हयच पवित्र पुस्तक पूण आयची वाचपाय आमकां खात्री दिता. पवित्र पुस्तकाचे सुरवेकूच आमी वाचता कोण भाशेन देवानी सृश्टी रचतोच आनी मनशाक मोगान रचतोच देव मनशाक सांगता आसलो. आदाम एवे सांगता आसलो, तांकां सांगात दितालो, तांचे कडेन उलयता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन देव नोए लागीं ताच्या पुता लागीं उलयता आनी म्हणटा, हांवें तुका कारवान घालून उदकांतल्यान हांवें तुका सोडयलो, तुका वाटायलो. दुसरी उदकाचे बुट्टेन मेलीन जाल्यार तुका हांवें उदका उदेशी सुटका दिली. आनी आतां हांव तुजे लागीं, तुज्या भुरग्यां लागीं आनी तुज्या आखे सोंस्ते लागीं एक करार करता. तुका आनी केन्नाच कसलेंच वायट जावचें. बुट्टेच्या उदकान तूं आनी तुजी संसद केन्नाच मरची ना. देव नोए कडेन आनी नोए उदेशी आखे सृश्टी कडेन करार करून आपूण तांकां सांगात करतलो, आपूण तांचे बरोबर यात्रा करतलो म्हूण भास दिता. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पेद्रू आमकां जेजूची खबर सांगता. भाग्यवन पेद्रू आपले चिटीन म्हणटा, जेजू निरोपराधी आसलो आनी निरोपराधी जावनूय तो आमचे खातीर खुर्सार मेलो. खुर्सार आपले गोत वारोवन पुनर्जिवन जावन ताणें आमचे कडेन एक सासणान तोखता तसलो करार केलो. आनी ह्या करारान आमकां बावतिस्मा उदेशी वांटो मेळ्ळो. भाग्यवंत पेद्रू म्हणटा, जे भाशेन देवान नोएक उदका उदेशी वाटायलो आनी ताचे लागीं करार केलो, तेच भाशेन बावतिस्माच्या उदका उदेशी आमकां ह्या करारान भितर काडली. देवाच्या राज्याची भागीदारां आमकां केली. भाग्यवंत पावलू आपले चिटींनी आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमची भावार्थाची यात्रा आमी सुरू केली तेन्ना कसली भिजविकां घडली ते भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता. भाग्यवंत पावलो म्हणटा,
आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमकां जेजूच्या मरणान बुडयली, ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां वांटो मेळ्ळो। जेजू सोबें आमी नवी रचना जाल्या, जेजूक आमी नेसल्या, एकामेकाची जेजू सोबें आमी भाव भयणां जाल्या। बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान भाग्योंत मार्कू आमकां जेजूचे यात्रेची खबर सांगता। आमची सोडवण करूंक जेजून आख्या मनशा कुळा सांगता आपली यात्रा केली। आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां आपल्या जिविताचो निमाणो भाग, आपलो सोडवणेचो वावर उक्तेपणी सुरू करतना जेजू अरोण्यान यात्रा करता। पवित्र आत्मो ताका अरोण्यान व्हरता आनी अरोण्यान ही यात्रा करतना मागणें करून, उपास करून, बापाचें उतर आयकून ताचेर नियाळ करून बापा लागीं आपलो संबंद खोलायता। कोण भाशेन आपले बापाचे सोडवणेचे कार्य मुखार व्हरूंक जाय हाचेर खोलायेन नियाळ करता। आनी अरोण्यांतली यात्रा करतना देंवचाराच्या ताळण्यांचेर झूज मारून तो जैतिवंत जाला। आनी अरोण्यांतली यात्रा सोंपतच जेजू गालिल्याक दुसरी यात्रा सुरू करता। जों बातिस्ताक कोयदी केला म्हूण गमतच जेजू गालिल्याक आपली यात्रा सुरू करून सोडवणेचो संदेश गाजयता आनी म्हणटा, काळ भरलो, देवाचें राज लागीं पावलें, मन बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात। बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमकां देवाच्या राजाची भागीदार जावंक वांटो भाग मेळ्ळा। आमकां जेजून पवित्र स्नाना उदेशी आपल्या राजाचे नागरीक केल्या। तर हें देवाचें राज म्हळ्यार कितें गाय? हें देवाचें राज जेजून आपल्या मरणा पुनर्जीवनपणा उदेशी आमकां मेळून घेतलेलें नवें जिवीत जावंक। आनी ह्या जेजून जोडलेल्या नव्या जिविताक थोडे बाजू आसा। देवाचें राज म्हळ्यार पयले सुवातेर देवा लागीं नवे संबंद। आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमी बापाची आपुरबायेची भुरगीं जाल्या, जेजूची भाव भयणां जाल्या। देवाक आब्बा बापा म्हणून उलो करतलो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळो। बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशी आमी न्हयच बापाची भुरगीं जाल्या, जेजूची भाव भयणां आमी जाल्या, पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी जाल्या। आनी देखून आमची पयली वयली जबाबदारी देवाच्या राजाची नागरिकां कशी देवाक आमच्या जिवितान पयली स्वात दिवं। जे भाशेन जेजून बापाक पयली वयली स्वात दिली, मागण्या उदेशी, ओगेपणा उदेशी, देवाच्या उतराच्या नियाळा उदेशी, बापाचें उतर आपल्या काळजांत बाळगून दवरून ताणें बापाक पयली स्वात दिली। तेच भाशेन आमचे जेजूच्या पाटलावदाराची जबाबदारी आमच्या दिसा दीस पडट्या जिवितान देवाक पयली स्वात दिवं। मागण्या उदेशी, देवाच्या उतराच्या वाचपा नियाळा उदेशी, संस्कारांचे समारंभणे उदेशी, खेरीत भाशेन मिसाचे भेटे उदेशी देवाक पयली वयली स्वात दिवंक आमची जबाबदारी। ह्या पिराशीत काळान आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी खरेंच देवाक पयली स्वात दिता गाय? ओ देवाचे स्वातेर आमच्या जिवितान दुसरे देव उपजल्यात जाल्यार खोलायेन नियाळुया। घोडेक ग्रेस्त काय पयशे आमचो देव जाला काय? घोडेक आमचें घर, आमची निजास, संवसारी फॉसपायो असल्या देवांक आमी भोसूंक लागल्या जाल्यार ह्या पिराजीत काळान ह्या देवांक पयस जावया। देवाक आमच्या जिवितान पयली वयली स्वात दिवं। दुसरी बाजू, आमी पवित्र स्नाना उदेशी बापाची भुरगीं जावन आमकां खरें मेकळेपण मेळ्ळां। भाग्योंत पावलो गालासेकारांक बरोवन म्हणटा, देवान तुमकां स्वतंत्रायेन जियोंक आपयल्यान, यू आर कॉल्ड टू फ्रीडम। पूण भाग्योंत पावलो म्हणटा हें मेकळेपण, ही स्वतंत्रताय तुमच्या कुडीच्या बोंडावण्यांची गुलाम जावन ओगडाय नाका, पूण ही स्वतंत्राय एकामेकाची सेवा चाकरी करून ही स्वतंत्रताय दाखोया। थ्रू फ्रीडम
सवाननाद. देवाचे राज म्हळ्यार मेकळेपणान केल्ली एकामेकाची सेवा. आनी हेच आमच्या ह्या गवणी कोर्साचो विशय आमकां उगडास करता. जेजून सगल्यांची सेवा केली आनी आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत ताका सांगलें, हांवें तुमकां केलां, हांवें तुमकां देख दिल्या, तशेंच तुमी करात. जेन्ना आमी मेकळेपणान एकामेकाची सेवा चाकरी करता, दुबळ्या धाकट्याक, गरजेवंताक, पिडेस्ताक, समाजाचे देगेक जियेतेल्यांची आमी सेवा करता, तेन्ना आमी देवाच्या राज्याचे नागरीक कशे जियेता. ह्या पिराजीत काळांत एक एकलो आमी आमकांच विचार करुया. खरेंच हांव मेकळेपणान दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता काय, हांव आपलेपणाचो गुलाम जाला काय, हांव म्हाका देव सोमेस्तान असली आमची क्रिस्ती वागणूक जाल्या काय. आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करता जाल्यार अदीक उर्बेन ती करूंक वावुरी. पूण आमच्या आपलेपणाचे गुलाम कशे जियेता जाल्यार ह्या पिराजीत काळान आमचे जिवीत नवसो रावून सेवे चाकरेची वाट आमी धरुया. तिसरे स्वातीर देवाचे राज म्हळ्यार सेवे चाकरे उदेशी आमचे मदें भाव भयणपणाचो एकचार. बाबा भयणीनो, आमी जाणो कोण भाशेन पयलीं क्रिस्तांवां एका काळजाची, एका मनाची आसले आनी हे भाशेन जेजूचे एकचाराचे सोपण ती आपल्या जिवितान साकार करतात. जेजू ह्या संवसारान आसतना मनशा मदें एकचार बांदूंक वावून तो बेता थंयसर लोकांच्यो उरपोंजी ताचे सरभोंवती चेंचताल्यो. तो तांकां समुदाय कशे एकठांयतालो आनी आपूण मरचे आदीं हे समुदायाचें आपलें सोपण ताणें बापाक उबारलें. बापा, जसो हांव आनी तूं एक, तशेंच ते म्हजे शीस एक जावं. जेन्ना आमी जेजूचे शीस एकचारान जियेता, एकचार आमच्या घोराब्यांनी, एकचार आमच्या सेजा सामार आमच्या समुदायांनी, एकचार आमचे फिरगोशीन, एकचार आमच्या दोन प्रांतान, एकचार आमच्या गोंयच्या समाजान, जेन्ना आमी एकचाराची मनशां कशीं जियेता तेन्ना आमी देवाच्या राजाचे नागरीक म्हूण दाखयता. बाबा भयणीनो, एकचाराची हातयारां कशीं आमी जियेता जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. पूण आमचे मदें आमी दुस्पोटीची हातयारां जाल्या जाल्यार, आमच्याच घोराब्यान रागाचो उजो पेटला जाल्यार, आमच्या सेजा सामारा दुस्मानकायेच्यो वण्टी उब्यो जाल्यात जाल्यार, आमच्या समाजान आमी फुटी वेगळो जार घाला जाल्यार ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत नवसो रावया. वेगळो जाराच्यो वाटो सोडून दिवया, एकचाराची वाट आमी धरुया. आनी चवथे स्वातीर देवाचे राज म्हळ्यार एकचारान जियोन आमचे सरभोंवती जेजून हाडलेलो उजवाड फांकोवंक. जेजून आपल्या शिसांक सांगलेले, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी प्रितुमेचे मीठ, तुमी समाजाचे कोमीर जावंक जाय. बाबा भयणीनो, पयल्या क्रिस्तांवाच्या जिवितान आमी पळयता कोण भाशेन ती एकचारान जियोन एकामेकाची सेवा चाकरी करून जेजूचे बरे खबरेचो उजवाड फांकयताली. तांचे जिवीत पळोवन लोक म्हणटालो, पळयात ती काय बरी एकचारान जियेता, एकामेकाची सेवा चाकरी करतात, गरजेवंतांक पावतात, दुस्मानांक बक्षितात. आमी तांच्या जोम्यान भितर सरुया. आमची जबाबदारी जेजूच्या एकचारान जियोन पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या जिवितान स्वताचो उजवाड, नितीचो उजवाड, शांतीचो उजवाड, प्रमाणीकपणाचो उजवाड फांकोवंक. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्यान आमी सोत, नीत, शांती पसरायता जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. हेच अदीक उर्बेन आमी करूंक वावुरया. पूण आमी शांतीचे दूत कशे जिवचे सुवातेर, आमी स्वताची मनशां जावचे सुवातेर, आमी भ्रश्टाचाराचे गुलाम जाल्या जाल्यार, फटीकपणाक आमी सांपडल्या जाल्यार, आमी दुस्मानकाय, दुस्पोट घालता जाल्यार ह्या कोरेस्माच्या काळान आमच्या जिविताचेर नदर घालून आमचें जिवीत नवसो रावया. देव आपले काकलुतीन आमकां हो कोरेस्माचो काळ दिता. फुडल्या वर्सा तुमी आनी हांव आमकां हो कोरेस्माचो काळ फावो जातलो जाल्यार आमी नकळो. देवाची काकलूत आमकां मागुया. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत नवसो रावूंक वावुरया.
आनी हेच आमकां आमचो बाब साहेब फ्रांसीस मागीत आसा. परिशोधीक सभा आमकां बांदूंक आपयता. परिशोधीक सभा म्हळ्यार दुसरी न्हय, जेजूच्या एकवटान जियेतेली, बाबार्थान आपली पावलां मागतेली, दुसऱ्यांची मोगान सेवा चाकरी करतेली, एकवटान जियेतेली आनी समाजान जेजूचो उजवाड फांकयतेली पवित्र सभा जावन आसा. ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी सगळीं आमच्या जिवितान पातकाचें गुलामपण सोडून, आपलेपणाच्यो वाटो सोडून आमचें जिवीत नवसो रावया आनी आमच्या दोन प्रांताच्या आस्कऱ्या भाशेन जेजूक आमच्या जिविताचो मास करून, एकामेकाची सेवा चाकरी करून, एकचाराचे संबंद गोड करून आनी आमच्या समाजान आमच्या बाबार्थाचो उजवाड फांकोवन आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतान खरी परिशोधीक सभा आमी सांगाती बांदूंक वावरुया. आनी हेंच करूंक आमचे सर्गींचे आवयचो, पवित्र सभेचे आवयचो आदार आनी मजत ह्या मिसान आनी ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी खोतकोत्यान मागुया.